तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. पळोवपा सबस्क्राईब, शकता हें शेअर, श्रीस्थळ लाईक इंडस्ट्रीक युनिक गोवा युअर कितें चॅनल. चालू आसता साहित्य घाणी वास मारता, सोंसपा जायना सारको वास. आमचे सगळे केन्नासान सांगता हें काडा, ही टाकी खाली करा. पूण आतां हे कोण येवन हांगा एक न्यू जुगाड केले आसा. पोकलीन हाडून तेमी हांगा फोंडकूल मारून हें सोडलें आसा. पळोवपा शकता, दाखयता तुमकां हांव. पळया हें सगळें कितें चालू आसा तें आमगे श्रीस्थळांत. सगळो हो गॅस आनी सोरो आनी हे पळय थंय सोडून दवरलें आसा तेमी आजून. सगळें सोडून दवरलें आसा आख्खें. आनी हेतू कोण रातीन गाय कोणीय तरी पडपा शकता रातीन, पेटे नाजाल्यार कोणी जनवरां. पळोवपा शकता ही गाय आत्तां येतें पिताली उदक म्हणून पळय. ही गाय आतां म्हाका दिसना अशें बरें वायट कितें जावपा शकता हेका आतां, कित्याक तो सगळो सोरो हो आसा तितलोय. सबस्क्राईब, कोण हेजेर कांय शेअर, एक्शन घेयना. लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल.